महिमा परम पवित्र पारक्लीता महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र पारक्लीता Abba Baba tum podveda tu zos dalba buyantrala tu zarzana sarvang posna kakulda tu patkyangada mahimam Bapa महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र पारक्लीता महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र पारक्लीता Jesu tu od moga sago zaloi sako serwang rako kalwa dongor keloi umbor utro moncha morna pagor moimam bapa moima puta moima param pavit paraklita moima bapa moima puta moima param pavit paraklita Povitătmea paraclita ditaiada sați diun săta Tu jezătnen igărs mata sădan săta mukte pata Moimam Bapa महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र पारक्लीता महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र पारक्लीता उंड्या रूपी पवित्र सक्रामेंता काल आजार आसच्या आमच्या मोगाळ जेजू तुका आमी महिमा दिता तुका आमी आराधन करता तुका आमी दिनवास दिता तुका आमी नमन करता तुका आमी स्तुती करता कीर्तनगार आयच्या कीर्तनान म्हणटा सोम्याच्या घरी वसूंक म्हणटाना कितलो संतोष कित्याक आमचो देव महिमेक फावो जाल्लो देव आमचो देव स्तुतीक फावो जाल्लो देव आनी आमचें जिवीत त्याच कारणा खातीर ताका महिमा दिवच्याक ताची स्तुती करच्याक ताचो वगळाप करच्याक देवान आमकां त्याच पासत रचला तो आमचें बळ त्या पासत आमी ताका महिमा दिता तो आमची सकत त्या पासत आमी ताका महिमा दिता
तो आमचे रक्षक त्या पासून आमी ताका महिमा दिता तो आमचो इश्ट त्या पासून आमी ताका अर्घा दिता तो आमचे भावात त्या पासून आमी ताका अर्घा दिता तो आमचे सर्वस्व त्या पासून आमी ताका दिन वाचता तो आमची सकत त्या पासून आमी ताका दिन वाचता तो आमचो वैज त्या पासून आमी ताका दिन वाचता तो आमचे सर्वस्व आमच्या आतांचे जिवीत आमच्या फाटले जिवीत आमचे फुडले जिवीत तोच ताच्या पासून ताणे आमकां रचला त्या पासून ताका महिमा दिता आमच्या कश्टांत बोळ दिवचो आमचो सुमी त्या पासून आमी ताका महिमा दिता अवेच्या कुस्व्यातान येदो मुसो ताणे आमकां पोसला तो आमचो पोसणार त्या पासून आमी ताका महिमा दिता संवसारांत जायते जण जल्मल्यात सरल्यात आनी आज नात पूण आमी ताचे मुखार दिंबेर पडोन ताका महिमा दिता त्या पासून आमी ताका महिमा दिता आमचे कुटुंब आमचे घराणे आमचे सर्वस्व ताणे राखला सांबाळला त्या पासून आमी ताका महिमा दिता म्हज्या मोगाळ इश्टानो आमच्या मुखार सगळी संसार पृथ्वी मनीस सगळ्या संगतीचो मूळ जावन असो देव आमचे मुखार आसा ते त्रिएक देवाक आमी महिमा दिवया आमचे हात आमच्या हृदया वयर आमी व्हरया दोळे आमी धांपया काळजाच्या गुंडायेतावन आमच्या मुखार हजर आसच्या आमच्या मोगाळ जेजूक आमी दिनवास दिवया आनी गावया महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र परक्लीता महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र परक्लीता आमच्या काल संत आमी ते गावया महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा पवित्र परम परक्लीता महिमा बापा महिमा पुत्र महिमा परम पवित्र परक्लीता हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया नमन बापा नमन पुत्र नमन पवित्र परम परक्लीता सोम्याचे हजीर पोवन आमी भोगया
तसो सोम्याचो स्वास म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा. खंयगी तो आमकां म्हाका तुका ताच्या संगी वट्टे आसा. ते अजीरपण आमी बघया. वेळ पवित्र वेळ आमकां देवान फावो केला. सोम्या सांगाता ताका आराधन दिवन ताची स्तुती करून आमी हो वेळ कसुया. सर आमी बसया. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, जेजूक आमी इमॅन्युएल म्हूण सांगता. जेजूक आमी इमॅन्युएल म्हूण सांगता. तो आमच्या सांगाता. आमच्या जेजूक कितेंच कळीत ना म्हूण कांयच ना. तो सर्व जाणार. आज आमी कीर्तन 139 हाचे वयर थोडो नियाळ करून सोम्या सांगाता थोडो वेळ करसूंक प्रयत्न करया. देव आमच्या सांगाता आसा. हांव म्हज्या देवा सांगाता आसा गाय. देव आमच्या सांगाता आसा. हांव म्हज्या देवा सांगाता आसा गाय. सांपावलो म्हणटा पळय आपुरबायन, आमी अविश्वासी जावं पुरो पूण देव सदांच विश्वासी. वी कॅन बी अनफेथफुल बट गॉड इज ऑलवेज फेथफुल. कीर्तन 139. सर्वेस्वरा, तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, म्हज्या देवा विने कोण म्हाका वळखता सांगा. म्हज्या देवा विने कोण म्हाका बऱ्या रितीन वळखता. आज तुमी हांगा आसात. त्याच कुटुंबांत तुमी जल्माल्यात. थिंच तुजी आवय बापय, असो तुजो घाव, कुडयाळ तुजो घाव, असो तुजो देश, भारत तुजो देश. तूं त्याच क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म लायतर देवाची मांडवळ विशेष नगी. आमी खंयगी जल्माचे आसले, खंयच्याय आवय बापायच्या त्या उस्क्यान हांवें वाडचे आसलें, पूण देवान म्हाका त्याच आवयच्या उस्क्यांत वाडयला. त्याच कुटुंबांत म्हाका ल्हान व्हड केला. त्याच गांवाच्या मातयेंत म्हाका वाडयला. कित्याक देवाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. ताकाच कीर्तनकार म्हणटा, हांव केन्ना बसता, हांव केन्ना उठता तें तूं जाणाय म्हज्या देवा. परत तें सवाल हांव तुमकां विचारता. म्हजो देव म्हज्या सांगाता सदांच आसा. हांव म्हज्या देवा थंय आसा गाय. आज हो देव आमकां आनीक जायत्या मापान आमच्या सांगाता जाय, पूण ह्या जेजूक हांव कितल्या मापान आसा. उतरां पळया कीर्तनकाराची. पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. आमी सदांच आमच्या कुटुंबा सांगाता जियेता, इश्टा सांगाता जियेता, पूण आमच्या मोतीन कितें आसा कळीत आसचें हाका मात्र. ह्या आमच्या देवाक मात्र. तुमच्या मोतीन आसची ती बोगणां, ती चिंतना, ते उमाळे जायते बडी तुमकां हेरांत शेअर करूंक जायनात, पूण म्हज्या मोगाळ जेजूक तें कळीत आसात. कित्याक तो म्हजो देव. आमी ताची पोरसां, आमी ताका म्हजो देव म्हूण वळखनातल्यार तो आमी सदांच ताची म्हूण वळखता. कित्याक आमी ताच्या मोगाची फळां जावन आसा. कशें एका कुटुंबांत भुरगीं आवय बापाची ती वांटो जावन आसात गी, तांच्यात रक्ताची एक फळ जावन आसा, एक खूस जावन आसा गी, तशेंच आमी ह्याच देवाची
आमच्या मोतीन कितें आसा ताका कळीत आसा. हांव चलता की आड पडटा तो पळयता. हांव चलता की आड पडटा तो पळयता. कित्याक तो सर्व जाणार. सगल्यो म्हज्यो करण्यो ताका कळीत आसा. सगल्यो म्हज्यो करण्यो ताका कळीत आसा. कित्याक तो म्हजो देव. कशें एक आवय एक भुरगें जल्मात आसतना त्या भुरग्याचे हर एक संगती तिका कळटा. भुरग्याक कदाळा भूक लागता, कदाळा भुरग्याक ताण लागता, कदाळा भुरग्याक मोग जाय, सांगात जाय, कितें भुरग्याक जाय कितें भुरग्याक नाका तें आवय कळीत आसा. तर सर्व जाणार देव आमकां कितलो वळखना जावं. आनी हे आमचे व्हडले भाग म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो. देव आमचे सांगाता आसा. देव आमचे मोदें आसा. देव आमच्या घराण्यांत आसा. पूण हांव म्हज्या जेजू सांगाता आसा गाय. हो एक राजाव एक सवाल. म्हजे जिबेर उतर आजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जानाय. हांव कितें उलोवंक सांगता, कितें उलोवंक जाय म्हाका तें म्हज्या जिबेर येवच्या पयलें ताका कळीत आसा. ताका कळीत आसा. He has a plan for us. ताका आमचे वयर मोग आसा. आमची जिविताची मांडवळ ताचे कडच्यान आसा. फाटल्यान आनी मुखल्यान तुवें म्हाका वेडो घालाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान सोम्याचें संरक्षण सदांच आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, ताकाच सांत पावलो वो आपुरबायन म्हणटा, जर सोमी आमच्या बोगल्यान आसल्यार, जर देव आमच्या संगी आसल्यार कोण आमचे विरोध रावंक शकत. ना मरण, ना जैत, ना तालवार, ना कितेंगी ह्या संवसाराच्यो संगत्यो कोणूच ना. तर असलो देव आमच्या सांगात आसतना हांवें ताच्या सांगाता रावचें सारकेंगी सूख. ह्या कदाळ हांवें ताच्या सांगाता रावचें. तर म्हज्या मोगाळ इश्टानो, हें बोवा पुरबायचें कंदार आसा. सोम्याक आमी अणभव करया, आमच्या मोतीन दवरया. जेजू हर एका संगतीन म्हज्या सांगाता आसा. जेन्ना पयले फावटी तुज्या आवयच्या कुसव्यांत तो जीव, धाकटो जीव, धाकटो जीव देव थंय आसलो. हर एक म्हयने, पयलो म्हयनो, दुसरो म्हयनो, तिसरो म्हयनो, 9 म्हयने त्या आवयच्या उदरांत आसतना देव तुज्या बगल्यान आसलो. जल्मोन ह्या पृथ्वेक ह्या भुमीक येता आसतना देव तुज्या सांगाता आसलो. आनी आजून पर्यंत तसो देव आमच्या सांगाता आसा. आनी आमच्या सांगाता रावच्याक ह्या उंड्या रुपी तो आमकां आमच्या मदें आजार आसा. वो अपुरबायेचें भाग आमचें वडपण म्हज्या मोगाळ क्रिस्तावानो. आच्यांनी व्हडलें भाग ह्या संवसारांत कितें आसा आमकां. यस अभिमानान, यस गौरवान, यस भावार्थान आनी यस मोगान आनी यस बरोवशान हे आमी कंतर गावया आनी सोम्याची आमी स्तुती करया. कित्याक हो जावन आसा देव, मान फावो जाल्लो देव. ह्या देवाची स्तुती करचेंच आमचें जिवीत. आनी हाचे पासून तो देवान आमकां रचलां. तर हें गीत आमी गावया. सोमी आमचे बगलेन आसल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो.
देव आमचे पक्षेन आसल्या कोण आमचेर गुन्या मांडटलो ना तलवार ना तत्वार मोक्ताचो सदां बाळगतलो सोमी आमचे बगलेन आसल्या कोण आमचे विरोध रावतलो सर आमी दोळे धांपया जे मोगाळ दिसता न्हू सम्या सणभोग आमी करया बोवा पुरबाय समी म्हणटा हांव तुज्या बगलेन आसा म्हज्या मोगाळ दुवे पुता भुरग्यानो वडिलांनो मालगड्यानो समी आमच्या बगलेन आसा मोक्ताने आमचो केलो मोगान आपल्या पुता दिलो मोक्ताने आमचो केलो मोगान आपल्या पुता दिलो देखून मरण जावं जिवी जावं अंतराळ्या पातळ जावं ना कोणूच वेगळी करचोना आमकां ताच्या मोगाता ना कोणूच वेगळी करचोना आमकां ताच्या मोगाता सोमी आमचे बगलेन आसल्या कोण आमचे विरोध रावतलो देव आमचे पक्षेन आसल्या कोण आमचे गुन्या मांडटलो ना तलवार ना तत्वार मोक्ताचो सदां बाळगतलो सोमी आमचे बगलेन आसल्या कोण आमचे विरोध रावतलो सर आमी दिंबी घालया आमचे हात आमी उबारुया आमचे जीवन सोम्याक आमी समर्पिया आज आमचो संसार गायला आज ओ संसार गायला आज आमी ह्या संसारा पासत मागोंक जाय आमी मागची पवित्र सभा मागणे ह्या संसारांत एक फळादीक हातेर देव सदांच आमचे मागणे आयकता आमी मागया आज म्हज्या मोगाळीस जानो आमच्या देवा लागीं आमचो देव कशें एक भुरगें आपल्या बापाय लागीं विचारता तशेंच आमी आमच्या देवा लागीं मागया देव प्रत्येक रितीन ह्या संसाराक सर्व पिडेंतलें राखून व्हरोन दी आमचे हात सकले घालचे नाकात धैर्यान आमचे मागणे देव आयकता धैर्यान आमी मागया मागया ह्या संवसारांतल्या अर्येक्या राजकीय फुडाऱ्या पासत आमी मागया आज प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबा पासत देवान दिल्लें वट्टें दायज म्हजें आनी तुजें आमचे सोमेस्ताचें कुटुंब
आज तोच देव आमच्या कुटुंबामध्ये हजीर आसा पूण हांव म्हज्या देवाक म्हज्या कुटुंबांत थंय पळोवंक शकता काय त्या देवा लागीं मागया आज आमच्या कुटुंबाक आमी समर्पण दिवया तुमचे जायते इरादे आसात कुटुंबा बसोत घोव बायलाचे इरादे आसात आवय बापायचे इरादे आसात भुरग्यांचे इरादे आसात सगळे आमच्या देवा लागीं आमी समर्पिया देव आज आमची क्रिस्ती कुटुंबां भलादीक करून दी भलादीक करून दी ह्या संवसाराच्या सर पाश्यांतलो देव आमची कुटुंबां राखून दी म्हूण आमी मागया आमी प्रत्येक रितीन मागया काजारेचो सक्रामेंत जोडल्या सर काजारी जोड्या पासत तांच्या काजारी जिवितांत देव तांकां दादोसकाय संतोष फावो करून दी म्हूण मागया जी कोण जोडी चिंतात हें काजारी जिवीत नाका म्हणून तांच्या पासून मागया देव तांची मोत उजवाडोवन दी त्या काजारी जिविताची ग्रेस्तकाय तांकां सांबाळूंक समजूंक आदार दिवन दी म्हूण मागया आमी मागया प्रत्येक रितीन सर्व ही वाजना पासत जिवितांत बरी विसोन कर्ण आपणाचे जिवीत बांदून हाडूंक देवा लागीं आमी मागया मागया खंयच्याय पाड सोवेक पाड सांगातपणाक वळख जायनासतना देव तांकां राखून व्हरून दी तांची मोत उजवाडून दी म्हूण मागया जायते येवाजन काम नासतना बरो फुडार नासतना कुटुंब नासतना कश्ट नासात सांगोंक जायना मोदी जायते तांचे आसा पूण तांकां सांगूंक जातेना देव तांकां तांचे मागणे आयकून घेवन दी तांचे पासून आमी मागया आमी मागची पवित्र सभा आमी मागया हांगा आसलेल्या सर भुरग्यां पासत आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या सर भुरग्यां पासत देवान दिल्लें वट्टें आयज ही भुरगीं भुरग्यां मुखार तुमच्या जिवितांत संतोष आयला तोंडांत आसो आयल्यात आज त्याच भुरग्यांक व्हडा भावार्थान ह्या जेजूच्या मुखार आमी समर्पिया देव तांकां राखून दी सर्व आपायांतले वायटा विघ्नांतले अणवारांतले अवचित मरणांतले संवसाराच्या सर नाडींतले तांकां राखून व्हरून दी तांकां बरी भलायकी दिवन दी म्हणजे मोगाळीस्तान आमी मागया आज विविध पिढीन हळूहळूच्या आमच्या भावा भयण्या बसत आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो आमच्या शेजारा जावंक पुरो पिरगस कुटुंबांत जावंक पुरो आमचो वैरीत जावंक पुरो आमकां ताणें मस्त कश्ट दिलां जावंक पुरो तांच्या पासून आमी मागया मागया तुजे कडेन आमी समर्पण दिवया आमचे सर्व तेसावां देवाच्या पांया तळा आमी समर्पया आज हांगा हजर आसल्या पासून आमी मागया कोणाक आमी मागता म्हूण सांगलां कोण आमी मागता म्हूण पातयेता तांचे पासून आमी मागया सोम्याचे मागणेंच आमी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जाता आमचो दीस पडतो आज आमकां
आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळणेत पडून दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सुमी आमच्या संगाता आसा हांवें सोम्या संगाता रावचें भोव गरजेचें सोम्या संगाता सदांच रावंक ताची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागया कळनासतना आमी मागया धैर्यान आमी मागया तो आमचो हात केदींच सोडचो ना आमी जाल्यार ताचो हात सोडूंक पुरो तो केदींच आमचो हात सोडचो ना ना बिलकुल ना सोम्याचो आशिर्वाद दिता आसतना म्हज्या मोगाळ इश्टानो तुमच्या मदीं एक इरादे तुमी सोम्याक उबारयात एक इरादो आनी तो सोमी तुमकां फावो करतलो
देवा गीता गायनानी अर्गा दिव्या ताने केल्या सरोपकारा आयची मिसाची तेसवा अशी आसात. Austin D'Souza and family Argamis, Austin D'Souza and family तांची कास्की तेसवा, दीपक सावी अंद्रादे तांची तेसवा, सगळ्या पुलगोत्रींतल्या भावां भयणी पासत, संतुमायर फॅमिली त्या फॅमिली पासत, हिलरी स्टेला लोबो हे मीस दिता, तशेंच सिल्वेस्टर आनी सेलीन लोबो तांच्या सासणीक सुखाक हिलरी स्टेला लोबो, सगळे आमचे पुलगोत्रींत आसलेले भाव भयणी कोविडाक लागून गेलेले हिलरी स्टेला लोबो, सगळीं भुरग्यांची ल्हान भुरगीं पुलगोत्रींतलीं हिलरी स्टेला लोबो, पर्गेट्री भाव भयणी हिलरी स्टेला लोबो, सगळे गरजेवंत आमचे भाव भयणी हिलरी स्टेला लोबो, सगळ्या कुटुंबाची देवाधीन जाल्लीं भाव भयणी सुनीता डिसोजा आनी फ्रेडरिक लोबोच्या सासणीक सुखाक मीस भेटयता जिलिशा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या आत्म्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समो पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. आयचो वांजेल एक नमुन्याचो एक विचित्र वांजेल, पूण लिसावन जेजू तुका आनी म्हाका दिता कशें संवसारी वस्तूंच्या भद्रतेंत संवसाराचे मनीस भारी हुशार, तशेंच आमी सर्गींची भद्रती जोडूंक हुशार जावंक जाय. थोड्या पुटी आमी बड्डा या डिस्ट्रॅक्टेड ह्या मिसांत आमी मागया सर्गींची भद्रती करूंक आमकां उजवाड मेळोवन दी, कृपा मेळोवन दी. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेन सदां सांगवार मुळे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव अपराध विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची कागूद करूं आनी आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सांगाता गावया. सोमिया काकूद कर, सोम्या काकूद कर, क्रिस्ता काकूद कर, क्रिस्ता काकूद कर, सोमिया काकूद कर, सोम्या काकूद कर. सर पदवेदार दे आमची पातकां बगसून आमकां सर्गींच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. शुक्रार पयलो शुक्रार म्हयन्याचो जेजूच्या पवित्र काळजाचे मीस. बो कनवळ्या बापा, तुज्या पुताच्या काळजाच्या सुगुणांनी आमकां वाडय. त्याच मोगाळ काळजाच्या अथरेगांनी आमचीं काळजां पेटय. अशें आमचीं काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं जावं आनी ताज्या सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हजो फाटलाव करा.
हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें साबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडोवन परत्यान तेंच सांगतां. जायतीं जाणां आपले साले वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नास तांची अंतव्यस्ता म्हणयेत. तांचें पोटच तांचो देव. लोजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची तीं बडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक तीं मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. थंय तावन येवचो आसा त्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळयोवन आसा. सर्व वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करून ती आपले महिमे बरीत कुडेचे स्वरुपायेन तो हाडटलो. देखून म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयतां. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. मोगाच्यानो, सोम्या थंय तीर रावा. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो व्हरतो संतोश म्हाका भोगलो. आमी तुजे अशी पावल्या जेरुजलेमा. तुज्या दारवड्याचेर आसात आमचीं पावलां. तुज्या दारां भितर उबे आसात आमचे पांय. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारण बांदलां आमचें जेरुजलेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदोतो. थंयसर उबारलां दावीद रायाचे मनसुबेचें सिंहासन. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. Alleluia, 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 alleluia. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निसायकी संपूर्णतेक पावता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी. हाणें ताजी आस्त विबाडल्या म्हणून धनिया लागीं फिर्याद केली. धनियान ताका आपोवन म्हणलें, हें कितें हांव आयकतां. तुज्या कारभारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. तवळो तो कारभारी आपणायतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत खाटचार आसा. हांव आतां कितें करूं? कोंडूं म्हाका त्राण ना. भीक मागूंक म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोण पुणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें हांवें आतां कितें करीत जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली,
100 कुतयो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुझें करारपत्र, बोस वेगी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनेकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गूम. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुझें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. त्या आनी तिच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकय चड हुशार मुनयेत. देवाचे उतर हे वखरी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, मोगाच्या भुरग्यानो, जेजू आयच्या वांजेरांत आमकां चिटींग कर म्हणल्या भाशेन दिसता. डिजॉनस्टी बरी म्हणल्या भाशेन दिसता. ना, जेजू एक लिसांव दिता. कितें तें? संवसारी मनीस, म्हजो भाव फॉर एग्जाम्पल, ही इज ए इन्वेस्टमेंट डीलर. संवसारी मनीस संवसाराच्या वस्तूंनी कशें हुशार, इन डिलिंग्स, इन द इन्वेस्टमेंट कशें हुशार संवसारी मनशां सांगता, तशेंच आमी सर्गींच्या वाटेन पावलां काडचे मनीस सर्गींची भद्रती करच्यांत हुशार जावंक जाय. हॉट टॉपिक, नॉट पॉलिटिकल स्पीच. Joe Biden. Nothing of politics. Joe Biden वकालत शिकलो, पूण वकालत सोडली आनी पॉलिटिक्सांत जॉयन जालो. 1972 तो वन ऑफ द यंगेस्ट सेनेटर, 30 वर्सां प्रायर सेनेटर जालो. पूण त्या 6 डिसेंबरांत क्रिसमस शॉपिंग करतना एक व्हडलें ट्रेलर आयलें आनी तांच्या काराक जखमी केली. ताजी बायल आनी ताजी धाकटुली सुबीत नेण्टी ऑन द स्पॉट मरण पावली. ताजे दोग पूत कठीण जखमी जाले आनी हॉस्पिटलांत तांकां एडमीट केलें. त्या राती हॉस्पिटलांत तांची साखरी करून तो फाटी येतना ताणें तोच म्हणटा, पयले फावटी हांवें जीवघात करूंक निश्चय केलो. पयले फावटी म्हाका मोतीक आयलें, समा मोतीर आसच्या मनशांनी जीवघात करूंक जाता. पूण देवान म्हाका उजवाड धाडलो, सर्गींची भद्रती. आनी हांवें म्हळें, म्हज्या दोगांय पुतांक आवय ना, भयण ना, आनी हांव हर एक दीस फाटी येतना ट्रेनार थावन 4 वरां म्हाका लागतालीं सेनेटाचे मिटिंगांनी जावन. 4 वरां राती हांव पावतालो म्हज्या दोगां ल्हान भुरग्यां बसत, तांकां न्हेसोवंक, न्हाणोवंक, लावंक आनी बेड टायम स्टोरीज न्हिदोंक येतना मम्मी ह्या व्हडली माय काणयो सांगता, टू टेल द बेड टायम स्टोरीज. हर एक दीस हांव घरा येवन पावतालो. मोगाच्या भावा भयणी, आनी एक दुखाची गजाल, ताजो एकलो पूत तरणाट्या प्रायर ब्रेन कॅन्सर जावन मेलो. आनी तेन्ना ताणें म्हळें तें फेमस कोटेशन अबाउट फेथ. फेथ सीज बेस्ट इन द डार्कनेस. काळोखांत आनी अंधकारांत हांव आसतना म्हजो भावार्थ म्हाका वाट दाखयता. फेथ सीज बेस्ट इन डार्कनेस. आनी तो म्हणालो, इतलो लोक म्हज्याकी चड कश्टांत सांपडलेलो आसा, इतलो लोक तांकां जियोंक व्हडलें कारण ना आसता, तरी तो लोक म्हणटा नेवर गिव अप. हो लोक जावन आसा अनब्रेकेबल लोक. हांवूय तशेंच जावंक हांवें निश्चय केलो. म्हजी फॅमिली, म्हजी बायल मरण पावल्या, म्हजें भुरगें मरण पावलां, म्हजो पूत मरण पावला. पूण ना, वी आर एन एक्सटेंडेड फॅमिली.
मोगाच्या भाव भयणी तर सर्गींची बद्रती आमी जोडूंक प्रयत्न करया. आमेन. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्विकार तूं कर म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या. हर एकत्रेक म्हजो आवाज पेटोवन दिता, सर्वस्व म्हजें तुका मोगाळ समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका भेटोवचो. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वाय तुका म्हज्या भयणी भावांनो, मोगाच्या भुरग्यांनो, ही आमचें बलिदान मोगाळा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली महिमे आमच्या एक्या पयसुच्या देवाक सर्वस्व मानून घेव. भोव दयाळ बापा, उतरांवरत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताज्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटून आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय वाडटा. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा, सोर काळे आनी सरते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलो आसून आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताज्या खडवळांतलें वावलें रगत आनी उदक, जिवीत दितल्या संस्काराची इगज मातेक फुटली जर. सोडवणेच्या जरीन संतोशान थान बगोवच्याक आपल्या विदलेल्या काळजांत सोडवणदार आमकां आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Păuit, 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 călparaso सर्वेस portun, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात, उंचगी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येतास ताका जय, उंचगी तुका जय जय, उंचगी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरोवंक ससूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. त्याच परीन जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या
आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बाबार्था सगळ परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणास्वानी पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो मुंडो ही सडवण्याची काळस तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्त तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे आनी आमचे माये सांगाती भगिवंत धर्मदुतां आनी सर काडून तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाती तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन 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 आमेन. जेजून आमकां शिकयलां तें सोबीत मागणें ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या दिसा सांगाता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संकाय, तुझी खुशी सगळ्यात आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तळ्यात पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदराच्या येण्याक आमी बरवशान रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या आपोस्तलांक तुवें म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजे पात येता. हांव तुजे पात येता.
हे जेजूचें पवित्र काळीज आमच्या मोगान हाडलें आसता ताच्या जेवणाक जेजू आमकां आपयता आमी सुभागी सोम्या तुमचे पितरांचे म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली जेजूची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं क्रिस्ताची कूड आनी रगत तुमी कुमगाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां जेजू तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आशेता मुसो आत्मो अत्रेकता तुका मेळूंक लालेता ही मुची कूड मुचे काळीज तुका भोगूंक लालेता लागीं देवा गिरबुजांक लेगून मेळटा बिडा कोण तुज्या घरा सदां रावता मानता तुका ताची सेवा मुजो आत्मो अत्रेकता तुका मेळूंक लालेता ही मोची कूड मोचे काळीज तुका भोगूंक आशेता मुजो आत्मो अत्रेकता तुका मेळूंक लालेता ही मोची कूड मोचे काळीज तुका भोगूंक आशेता प्रार्थुया जेजू म्हणटा कोणाक थांड लागल्या ताणें मुजेशी येवचें मुजेर विश्वास दवरता ताणें पियेवचें जेजूच्या भितरल्यो उदकाच्यो झरी घसघशीत व्हांवतल्यो जुवांव सात जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा ह्या मोगाच्या सक्रामेंतांत वांटो घेवन खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता तुज्या परमेत काकुळतीन ह्या संवसारांत जेजूचें सारकें आमच्या काळजांत खंचय आनी सर्गार ताज्या महिमेची बागीदारां आमकां कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं तुमचे सय आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेजूच्या शांतीन तुमकां धरता देवाचे उपकार ये जेजूच्या पातक्या भुजवणेच्या मोगा सगळे स्लासच्या आमकां
मोगान सगळेच लागच्यात आमकां साडोवनाका वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देवकाळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देवकाळजा मोगाळ पुत्रा सोवे अवपार मोरेक आशीर्वादी आमकां बगीन कुसाचे कुरवेनूर आमकां आमची दुआ आमचे दस्मांतलीन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.